हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज म्हाका आज आमी एक नुस्त्या रेसिपी करया. म्हाका उगडो आशिल्लो. आमी सदां अशें करून येळे वयता आसतना घराको आसतना आमी कित करी हे नुस्त्या घेयी. ताजें ताजें आमकां थंय नुस्त्या मेळटालें येळेर वो घराको नुस्तें हाड जाल्यार आमी तें नुस्तें खाली एल्युमिनियम फॉयल मेळटा तितूंत घालप आनी उज्यांत घालप आनी दवरप आसलेली. आनी तें मागीर तितून आपणून तें उकडोता आनी तो टेस्ट एक भाशेचो आमकां तें स्मोक अशें धुंवर आयलो अशें नुस्तें आमकां तें खावपाक एकदां दुसरे भाशेन टेस्ट दिसता. एक मजा आसलेली आमी करपाक. सो म्हजी मती येयली आजी भाशेन आमी आतां करया म्हूण. सो ते भाशेन हांव आज एक कोतां. सो आमकां हांयें बांगडे हाडले, हे दोन बांगडे. ताका ते पोटान पोटान कांय काडपाक गरज ना. हे हाली बांगडे घे आनी हाली वयल्यान तेजे मीठ मार. कांय करपाक कातर करपाक गरज ना. गाय बेब कांय घालपाक गरज ना. हाली बिस्तें अशें करून मीठ संपडायल्या पुरो ताका. तेजे उपरांत आमी हाली आमी हे तितून पियाव घालया आनी लिंबियाचे वेजीस स्लायसीस केले हांयें त्यो घालया. आतां फायल हे तुगे एल्युमिनियम फॉयलाचे धर. हे स्टफिंग करपाक गरज ना तुका. आनी हाली हे हाली बंद कर. चल म्हण तूं आतां व्हरपाचें. आमी आतां उज्याचें दवरपाचें. तुका चड तरी कोर्सा उजो आसा जाल्यार उज्या पंदरा पासून घालूं जाता. ओके, आतां मगे हो उजो कोर्सो तयार आसा. सो हांव आतां तुजें दवरतां. आनी मागीर तुगे हुमको वखदां अशी तुका तुज्यान मातशें टर्निंग करपाचो. ओके, जापुसा रावया. टर्न करता. आतां जालें तें हांव आतां काडटा आनी फॉयल काडा चोया. आतां कूक जाल जाल्यार चोय. आतां आमगेले नुस्त्याक बरें फॉयलांत बरें स्मोक जालें. तें लिंबी बसवले ताका लागल म्हण तूं. आमगे कितें एक बियर मारपाचें आनी नुस्त्याक आमी खावपाचें थंय. ओके, सो हांव समजता हे भाशेन तुमी दुयऱ्या कडेन घरा कडेन फ्रेश फ्रेश तरी ताजें ताजें नुस्तें मेळटा हे भाशेन तुमी कोण बरो बाबी अशें करून हातली म्हूण उज्याचेर. कित्याक टेस्ट घराको खाताय तें नुस्तें आमी कोड करून दुसरें आनी हे भाशेन खावप दुसरें. चोय, हें आतां बरें आमगेलें हे भाशेन तें स्मोक जावपा जाय. ओके, दोनी कूक काडया. चोय, हांग चोया. तेंजन हाच्या बरो जाता. एक बियर घे आनी तेंगेली पिकनीक बरी उडयात. सो हे भाशेन कोण तुमी हातली म्हणून हांव समजता. चड आनी चड देव बरो करप.